सुरवातेक कितके उया 826 पेज 13 826 पेज 13 Sugli hami ekdai sauya Sugli hami lagi sorya Dunya devak wakanuya Anodam so dagazoya Daronadu godhok dunia Jivitadu soru dunia Amka burgyak tu vartakoy Tuja rajan vorun pavoy Daronadu godhok dunia Jivitadu soru dunia Amka burgyak tu vartakoy Tuja rajan vorun pavoy बाबाचे आणि बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोबे असू तुमचे सोबे आसू मोगाच्या बाबा भयणांनो मोग करतलें काळीज सदांच मोगाक तडडटा तें काळीज पळयना कोणाचो आसा तो गुन्यांव तें पळयना चुकीच्यो वाटो तें पळयना अपराधाच्यो शिमो तें पळयता आनी सासपिता फकत मोग आज पवित्र सोबा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची वो आमी म्हणूंक जाता जेजूच्या शिमेर नासलेल्या मोगाची परब समोरमता ताची गोवायकी करी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो हो ह्या सेवाधर्माचो विशय मनान बाळगून जेजूच्या काळजाचे उबेन आमचें काळीज मोगान भरून जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक ही मोगाची समोरमणी संतोशान करुया भावणीनो आज आमी इकेरीत परब जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची आमी समरमता नायच्या सुरवातीच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां ही जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब देवाच्या शिमेर नासलेल्या मोगाची देवाचो मोग आमचे सगळें केन्नाच थोडो जायना उणो जायना आमी कितली वायट बी दवरलेली लेगीत आसल्यार तो आमचें सोबें सदांच मोगाळ असलें जेजूचें काळीज आमचे सोबें आमी रचून हाडपाक आमी जायते फावटी चुकल्या कोणें आमकां दुखयल्यात जाल्यार तांकां आमी पयस दवरल्या तांकां आमी त्याच मापान फारीक केलां बोगसूंक जायते फावटी आमकां अवघड जालां जेजूचें भोव पवित्र काळीज सगल्यांक एक सारकें वेंगयता असली वागणूक आमी करूंक चुकल्या तर त्या वेळार भाव भयणो अखेरीत देवा सोबें आमचो योद पावूंक आमची पातकां मोड करून घेवया आमची वागणूक देवा सारकी जावंक आनी करूंक आमी फाटीं उरल्या देखून माफी देवाची एकामेकाची आमकां मागुया सगलीं बरोबर म्हणुया हांव पत्की पत्की सुरपुत वेता देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मोनाची चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासून घेवन सदांच सकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सूर बुद्विदान देव आमची कांकलूत करूंक आनी आमची बातकां बगसून आमकां ससले जिवितांत पावूंक आमेन
सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर Krista kakutkot, Krista kakutkot. Somya kakutkot, Somya kakutkot. Mój Pandeva, utsorgiani shanti, Tacha istak samsari, Survesmora deva, Surgicharaya, Surbodvedar deva, Deva Baba, Ami Duga Namaskar Korta, Ami Duga Din Vasta. Tuja dormoi bova pason, ami duka wakandau. Moi mandeva, utsorgiani shanti, Tacha istak samsari. Sumya Jesu Krista, Baba cha eglas Buddha, Sumya Deva, Deva ce sceglier, tu samsarace, babkadai, amchi kakut, kaklut kur, tu papa cha usviak poslai, amche magne ai kunge, moi mandeva, utsorgiani shanti, Tacha ista samsari, Kitak puvitak mya sagati, Deva Baba ci moi men Jesu Krista, Eklos tu povit, Eklos tu Ishvor, Eklos tu Pormeshvor, Moi Mandeva, utsorgiani shanti, Tacha ista samsari. Amen. ओग्गीपोळी आमची मागणी गरज येते वेळार वो पवित्र जेजूच्या काळजा सोबे हाडुया. ह्या दिसांनी कोविड-19 पेस पिडीक लागून जायतीं भाव भयणां दुखवलेलीं आसात. जायत्यांची गोरचीं सोंपून गेल्यान, जायत्यांची गोरचीं दुयेंत आसात, हॉस्पिटलांनी आसात. आमची वेली ही पेस पिडा नपयत कर म्हूण कोतकोत्यान हे जेजूच्या बोबोबीत काळजा कोण्याक मागुया. ह्या दुसरी गरजो मागणी आमी देवा मुखार हाडुया. जेजूच्याने आमच्या मोगाल बापा, आयच्या दोबाची पोरबे दिसा तुज्या प्रितीवोन पुताचें काळीज आमी आनंदान वंदिता आनी ताच्या उप्रिमीत मोगाच्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उगडास करता. ही सदां व्हांवती जोरींतलें दैवीक जिवीत आनी तातूंत आटापलोलीं कुरपेची सुभाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं कोरो दिव तुजे सोबेन पवित्र आत्मेचें कोंडांची येता आनी राजवड चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. उजायस प्रवदेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुरवेस्पोर अशें सांगता, इस्रायल भुरगो आसलो तेन्ना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. हांवेंच एफ्रायमाक
चलूंक शिकयलें आनी तांकां म्हज्या हातान घेतली. तरी हांव तांचो परामोस करता म्हूण तांणी ओळखूंक ना. काकुतीच्या दोरांनी आनी मोगाच्या बानपासांनी हांवें तांकां ओडून हाडली. भुरग्याक कोण आपल्या पोल्याशी घेवन वेंगयता तशें हांवें तांकां वेंगयली. आनी ओडो घालून ताणें जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजेच भितर परतता. हें चिंतून सगलो म्हजो जीव कापता. म्हजो राग हांवें तांचेर काडचो ना. एफ्रायमाचें हांव आनीक निसणटोण करचो ना. कित्याक हांव मनीस न्हय, हांव देव. तुमचे मोदें हांव एकलोच पवित्र आनी निसणटोण करूंक म्हाका खुशी ना. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. आमचो सबाब सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या. सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या. खरेंच देव म्हजो तारूक, हांव पातयेवन रावतां म्हाका भिरांत ना. कित्याक सर्वेस्पर म्हजें बळ, ताचें किर्तन गायता, तोच म्हजो सोडवणणार. सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान तुमकां उदक काडूंक मेळटलें. सबाब सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या. सर्वेस्पराक दिनवासात व्हडल्या ताळ्यान ताचें नांव घेयात. सगल्या पोरजांक कळयात ताची कौतीक कर्तुत्वां. ताचें श्रेश्ठ वर्तें नांव सगले कडेन परगट करात. सबाब सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या. सर्वेस्पराक स्तोत्रां गायात, कित्याक ताणें केल्लीं नवलां विजमिता. शेकांचे प्रितमेचेर तीं कळयात, गाजयात. सियोनांत रावतल्या न्हू, गितां गायनां करात, आनंदाचे उल्हास सोडात. कित्याक इस्रायलाचो पवित्र देव तुमचे मोदें खरेंच व्हरतो. सबाब सोडवणीच्या जोरींतलें संतोशान आमी उदक काडटल्या. बागिवून पावलून एफेसकारांक बरयल्ली चिटी वेलें वाचप. बाबू भयणीनो, देवान पवित्र केल्ल्या मोदें सगल्याकून ल्हान तो हांव. तरी आसतना ताव नासलेली क्रिस्ताची दौलत परगटचें देणें देवान म्हाका फावो केलां. आनी आपल्या गुटाची मांडावळ कसली ती सोबे माजार उजवाडावचें काम ताणें म्हाका दिलां. सर्व रोचणारा देवान हो गूट काळाच्या ओरोंबाक तावन आपणाच भितर लिपोवन दवरलेलो. ह्याच खातीर की देवाची अगणीत जाणबाय फकत आतां पवित्र सोबे वरवीं सर्गीच्या पोरदानांक आनी अधिकाऱ्यांक कोडीत जावची. इस्ती क्रिस्ता जेजू आमच्या सोम्या सोबें देवान सासणाक तावन येवजिलोली मांडावळ. ताचे सोबें ताचेर बाबाड दवरून देवाचे विस्वासान लागीं सरूंक आमकां धीर मेळटा. ह्या खातीर जाचे तावन स्वर्गार आनी संवसारांत सगळें बापूयपण उपजता त्या बापा मुखार हांव दिमी मोडटां. तोच बाब आपले मोहिमेच्या भांडारांतलें काडून हें देणें तुमकां फावो करूं की तुमी ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुमच्या अंतस्करणान पर्यान रिक्तोल्या बोडान गोठायेन वाडत वेची. आनी क्रिस्तान तुमच्या काळजांनी बाबाडता वरवीं तिकाण करची. ही पुरी तुमची बुनयाद आनी पाडां मोगान रिगून रुंदाय, लांबाय, उंचाय आनी खोलाय तितली ती समजूंक सगल्या पवित्र केल्ल्या बरोबर तुमकां बळ मेळटलें. आनी सगळी जाणवाय परस व्हडतो क्रिस्ताचो मोग तुमी अडकतल्यात. आनी तुमचे बोरते वरवीं तुमी देवाचे सोपून बोरतीन
भितर सरतल्यात. देवाची उतोरी देवाचे वडुपकार. उद्गार. Sorve sporak, sorve sporak, sorve sporak sui sur. Sorve sporak, sorve sporak, sorve sporak sui sur. देवान पयली आमची प्रिती केली. आमची पातकां नाटक करून ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. Sorve sporak, sorve sporak, sorve sporak sui sur. Sorve sporak, sorve sporak, sorve sporak sui sur. Sorve spor dumce sove asu, Dumce sove asu. Giovavам pormone Gesù Christa cescio vortoman. Mój maduka sumia. To ereco disaslo, ani kerit dobajaco sonvar lagi paulolo. देखून सोणवारा दिसा कुडी खुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर खुर्सार मारलोल्यांचे पयल्यांचे तशेंच दुसऱ्यांचे ताणीन पांय मोडले. पूण जेजू शिंपावतूच तो मेलो म्हूण पळोवन ताणीन ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक भालो घेवन ताची कूस विधली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवाय दिल्या. ताची गोवायकी खरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एकपूण आड मोडचें नात. हें उतर खरें जावच्याक ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास वित्तोल्याक ती पळयतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें Wakani tuka Krista. मुगाच्या बाबा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी जाणा आमच्या भुरग्यांक खेरीत कुशालकाय, कित्याक जायत्या जाणांक चड लिसांव करिनासतना अभ्यास करिनासतना पास जावंक दुसऱ्या वर्गांत वचूंक तांकां मेवलां. सुबेज तांकां कास्तीक करूंक ना आनी अदीक करून तांचो होमवर्क एके भाशेन ताच्याच मामीन डॅडीन भावा भयणांनी घरा कडेन करून वा ताणीय करून घडयेक टिचरीक ऑनलायन सबमीट करून तो कशेय भाशेन आमचीं भुरगीं पास जाल्यांत, दुसऱ्या वर्गान फुडल्या वर्गान पावल्यांत. मोगाच्या भावा भयणीनो, घरा कडेन गेल्ले कडेन म्हजी नीस आसा ताचो बूक हांव पळयतालों फाटल्या दिसांनी. आनी बूक उक्तो कोत्ता आसतना एका पानाचेर एक ताणेन आनी एक पान दवरलेलें. बुकांतले पेजीर पान कसलें, भेणयेचें पान, आनी ताका बरो आकार दिल्लो भायल्यांतल्यान बॉर्डर काडून आनी ताका बरो कलर केलोलो रेड आनी सायडीन बरयल्लें हार्ट आनी फोटो मारून टिचरीक धाडलोलें. भेणयेचें पान, काळजा सारकीच ताचें आकार, भायल्यांतल्यान बॉर्डर काडून भितर ताका तांबडोसोच कलर करून धाडलेलें हार्ट. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी तर आमच्या जिवितान नदर मारल्यार आनी आमच्या जिविताची बारीकशी इल्लीशी सोजमणी तर आमी घेवंक नियाळ केलो जाल्यार मनशाचो जीव म्हणटात तो खंय आसा? वेर इज लायफ? मनशाचो लायफ म्हणटात तो खंय आहा? तकलेन आहा काय, काळजान आहा काय,
वो आख्खेच कुडीन आहा वो रोगतान आहा वो मासान आहा वो हाडांनी रिगला मनशाचो जीव खंय आहा हें आमच्यान घडयेक सुजमोवंक आनी चिंतूंक सारकें जावचें ना घडयेक सायंटिस्ट तुका एक एक उदाहरण दिवन आनी कितें कितें सांगत पूण आमी बेजिक्स म्हणटात ते आमी सगळें चिंतून पळयल्यार प्रॅक्टिकल सेन्स आमकां सांगतलें आमचें काळीज जें आमचें रगत ब्लड आमी म्हणटा पंप करता ताचें मेन काम पंप करपाचें रगत काळजांतल्यान तें तर बंद जालें मनीसांनी कसोच उरना तो मोत्ताच ब्रेन डेड म्हटल्यार घडयेक तुजो ब्रेन फंक्शन जायना जायत पूण घडयेक तुजें भितरलें काळीज मातशें तरी घडयेक चलता जायत थोड्या खिणाक पूण मोगाच्या भाव भयणीनो हें तर तुजें भितरलें काळीज हार्ट बंद जालें दोडपाचें यू नो मोर लिवींग यू आर डेड आनी ह्या पासत मोगाच्या बाबा भयणीनो हीच खेरीत परब आमी आयज संभरमता जावन आसा जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब मोगाच्या बाबा भयणीनो ही खेरीत परब आमकां उगडास कोत्ता की जेजू आमच्या सगळ्या संवसाराचो एके भाशेन हार्ट काळीज आख्ख्या संवसाराचें काळीज जेजू तें दोडटा म्हणून आमी सगळीं जिवी आसा जिवाळ पवित्र सभा आख्खो संवसार जिवो आसा आनी तोच आमचो संवसार चलयता ताचे मेरेन मोगाच्या भावा भयणीनो कांयच घडना सगळें जें घडटा ह्या संवसारान एक झाडाचें पान पासून पडटा जाल्यार ताच्या हुकुमांतल्यान हें सगळें देवाची खेरीत मांदावळ जी आसा ताचे मतीन तीच आमच्या जिवितांतल्यान आमी पळोवंक शकता मोगाच्या बाबा भयणीनो लान्सियानो इटली हांगासर 7व्या शेंकड्यान 8व्या शेंकड्यान एक खेरीत युकरिस्टीक मिरेकल जालोली ही आमी सगळीं घडयेक जाणा आसतले आनी ही खेरीत मिरेकल आमकां सांगता जेन्ना हो यादनीक मिसाची भेट पेटयता आसतना घडयेक मातसो दुबावलो जायत खरेंच ह्या उंड्यान आसा आनी ह्या सोऱ्यान आसा तो जेजू क्वेश्चन मार्क घडयेक ताका येयलो जायत पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो जेन्ना तो मीस संभरमता आसतना अकस्मात ह्या रोगतांत हें जें आसलें वायन सगळेंच रगत जाता आनी हो उंडो आसलो तें सगळें जेजूचें मासूच जाता सगळेंच बदलता तो घुस्पागोंदळाक सांपडटा हें आनी कितें घडटा आनी कशें घडलें वी कॅन नॉट एक्सपेरिमेंट एंड टेल मोगाच्या बाबा भयणीनो सायंटिफिकली प्रूव करून ताणें उपरांत दाखयलें की खरेंच हें घडलें आनी ताणें आपणाचो शोध केल्या उपरांत गमून आयलें की खरें तो एक काळजाचो एक टिश्यू काळजाचो एक कुडको आमी म्हणूं येता आनी थंयसरलेंच तें रगत आनी तें खेरीत रगत AB पॉझिटीव आनी तें खेरीत रगत आसलोलें श्राउड ऑफ ट्युरीम आमी म्हणटा थिंगासर जें रगत तेन्ना मेवलेलें जेजूक ज्यो फोली रेवडान दवरलेल्यो तेन्ना थंयसरूय तेंच रगत AB पॉझिटीव मेवलेलें एक रेर ब्लड ग्रूप मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी खेरीत भाशेन आनी जायत्यो युकरिस्टीक मिरेकल्स आमी पळोवंक जातात सुचोवंक जातात पूण खेरीत म्हटल्यार ह्या DNAचो टेस्टाचो सोद म्हटल्यार हें काळजाचें रगत सफरींग हार्ट होय सायंटिस्टांनी सोद काडलो मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजूचें काळीज आजुनूय सोंसता आमचे पासत आजुनूय जेजूचें काळीज रडटा सफरींग हार्ट आनी ह्याच पासत खेरीत भाशेन मोगाच्या बाबा भयणीनो जेजूचें सोंसतलें काळीज दुखवलोलें काळीज आमी आनीक दुखोवचें न्हय पूण अदीक आनी अदीक ताचे लागीं सरशीं आमी येवपाक जाय आनी हेंच खेरीत परब आयज आमकां शिकयता मोगाच्या बाबा भयणीनो हाचें पयलें वाचप जें आमी आयकलां होजियाच्या पुस्तकांतलें आमकां सांगता देव खेरीत भाशेन हांव म्हजे परजेक एकठांय हाडटलों इजिप्तांतली तांकां हांवें सोडून भायर काडल्या आनी तांकां सगल्यांक हांव म्हजी कोत्तलों तांकां हांव केन्नीच त्रास करचो ना मोगाच्या बाबा भयणीनो इन अ प्लुरल सेन्स देव आमकां म्हणूंक सोदता की सगलीं इज्रायल परजा
हांव तुजो मोग करता, हांव तुका केन्नाच सांडचो ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, सगळें पॅन्डेमीक जें जालां, दुसरो वेरियंट येता, दुसऱ्यो वेव्स येतात, जाणट्यांक, भुरग्यांक आनी मिडल एज आनी कितें कितें आमकां आयकोंक येतलें आमी नकळो. पूण आमी म्हणूंक जाता की देव आमचे बरोबर आसा आनी तो आमचो मोग करता. आनी हेच पासून पयलें वाचप आमकां सांगता, हांव तुमकां केन्नाच सांडचो ना. घोडेक आमच्या घरांतलीं जायतीं भावां भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून दुखवल्यान, दुखाबरी जाल्यान, जायते जाणां मरुनूय गेल्यान. पूण एक आमी मोतीन उगडास दवरूंक गरज की देव आमकां केन्नाच सांडचो ना, कित्याक आमी ताच्या मोगाचीं भुरगीं. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तेच भाशेन आयचें दुसरें वाचप, एफेसकारांक बरयल्ली चीड भाग्यवान पावलोची आमकां सांगता, देवाचो मोग लांब आनी रुंद, माप मेजप करूंक जायना तसलो मोग. ताची खोलाय, ताची रुंदाय आमी केन्नाच आमचे मोतीन आस्पाव आमी करूंक जावचोच ना. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवा तुजे दौलतुची रुंदाय हें आमी खेरीत गीत आमी जायते फावटी गायता. देवाच्या जाणवायेची आमी माप मेजप नासतना मोगाच्या बाबा भयणीनो आस्पाव करूंक जायना. त्या पासत ताचो मोग लांब आनी रुंद, आनी त्या पासत जसो देव मोगाळ तेच भाशेन ताचो पुतूय मोगाळ जेजू. आनी ताणें ह्याच खातीर आमचे सोडवणे पासत आपल्या पुताक आमचे पासत धाडलो. आनी ह्याच पासत आयचें शुभ वर्तमान जें आमी आयकलां, ताची खोस आसपास विदली सैनिकांनी. आनी जेन्ना बालो भितर तपलो, घसघशीत उदकाच्यो रोगताच्यो झरी भायर व्हांवूंक लागल्यो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, डिवायन मर्सी आमी म्हणटा, देवाची खेरीत काकूत आमी म्हणटा. जेजूच्या ओड्ड्यांतल्यान, जेजूच्या मांसांतल्यान, रोगतांतल्यान भायर सरली आनी सगळी पवित्र सभेचो जल्म जालो. द चर्च वॉज बॉर्न अशें आमी म्हणूं येता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खेरीत देव आमचो सगळ्यांचो मोग करता, काळजान थावन. ह्याच पासत तो आमकां जेजू आपणाचो एकलोच खेरीत पूत दिता आनी आमकां सगळ्यांक सोडयता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मॅथ्यू 11:28 आमकां सांगता, सगळीं जीं तुमी वचनाचो भार घेवन आसात, कश्ट कोत्तात, तीं सगळीं म्हजे सरशीं येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, फकत देवाच्यानूच आमकां समाधान करूं येता. आमच्या आकांताच्या वेळार, आमच्या कश्टांच्या वेळार, आमच्या त्रासाच्या वेळार खंय आमी धांवल्या काय, आमच्या चिंतनांनी घुस्पोन आमी थंयच उरल्या जाय. जेजू आमकां सांगूंक सोदता, तुमच्या कश्टांच्या वेळार, आकांताच्या वेळार म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, खेरीत अवघड दिसांनी जेजू सरशीं आमी परतून येवंक शिकुया. तो आमकां समाधान करता, आमकां शांती दिता, आमकां जिवितान सगळें बरेंपण फावो करता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, मॅथ्यू 28 आमी खेरीत भाशेन सांगता आमकां, सगळीं तुमी म्हजे सरशीं येयात. तेच भाशेन मॅथ्यू 5:8 आमकां सांगता, काळजान गरीब तीं सुभागी, सर्गीचें राज तांचें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, काळजान गरीब म्हणल्यार कोण गाय? जाच्या काळजान आनीक दुसरें कांयच ना, फकत आसा देवाचो मोग आनी पेल्याचोय मोग. आनी त्या पासत तांच्या जिवितान ना बोडाय, ताच्या जिवितान ना गर्व, मिजास, पूण तीं काळजान गरीब, कित्याक तीं देवाकूच सोदतात. तांच्या जिवितांनी दुसरें कांयच ना. आनी ह्याच पासत तीं काळजान गरीब, फकत तांकां देवूच जाय आनी देवाच फाटल्यान तीं वचूंक सोदतात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, तेच भाशेन मार्कुच्या शुभ वर्तमानान 12व्या स्वरान 13व्या ओळीन आमकां मेवता, तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो कोर. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजूचें कुर्साचें मरण म्हटल्यार एकूच, जसो हांवें तुमचो मोग केला कुर्सार मरून, तसोय तुमी तुमच्या बाबा भयणीचो करूंक जाय. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ही खेरीत परब आमी नियाळटा आसतना, जेजूच्या खेरीत काळजाची परब आमी नियाळटा आसतना, पयले सुवातेर आमकां मागुया, जेजू भाशेन ल्हानवीक काळीज. ल्हानवीक काळजान ताणें सगळ्या मनशाचो
एकाच मापान मोग केलो. सगल्यांक ताणें आपली म्हणून परतून वेगळयली. जो मोग देवान केल्लो इस्रायल पोरजेचो तोच जेजून करून दाखयलेलो समेस्त मनशा कुळाचो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी सान आमकां आदार मागुया. आमच्या घरान आसान आमचीं भुरगीं बाळां, आमचीं जाणटीं, आमचीं बाबा भयणां, आमची शापाय शामाय, आमचीं नातरां, हे सगळे तरेचे रिलेशन्स आमच्या घरान आसतात. आनी अदीक करून आमी घरान जियेता आसतना आमचीं शिंगां एकामेकाक आड्डोतात. झगडीं किजेल आमची जाताच. पूण आमच्या बाबा भयणीचो मोग आमी करूंक शिकुया. जेजून म्हटलां जसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करात. मोगाच्या बाबा भयणीनो, दुबावंक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांकूच दुबावंक जाता. मिसाचे बेटेक पासून खऱ्यांनीच तो जेजू गाय, खऱ्यांनीच तें जेजूचें मांस आनी रगत गाय. हे प्रश्न आमचे मतीन ते याज्ञिकाचे मतीन आयले तशें आमचे मतीन येवं येतात. पूण भावार्थ दोत्तोल्याच्या मनान तर भावार्थ आसा जाल्यार ताका सगळेंच देवूच दिसतलें, जेजूचें मांसूच दिसतलें, जेजूचें रगतूच दिसतलें. मोगाच्या बाबा भयणीनो, असली भावार्थाची नदर आमकां मागुया. ह्या उंड्यांत आसा आनी ह्या सोऱ्यांत आसा तो जेजू. तातूंत आसा जेजूचें ल्हानवीक काळीज. मिसान आमकां मागुया हेंच जेजूचें ल्हानवीक काळीज. सगळीं देवडार आमी आमचो बाबार्थ आमी नवसारुया. सगळीं बरोबर सोत मानता म्हणुया. सोत मानता देवाक, सुरपुतविदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समवलो, अकवार मरियताम सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाल सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गांत सोडलो, सुरपुतविदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची आनी मेल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे देवडार आमच्या मोगाळ देवा सोबी आमची गरजो आनी मागणी कोतकोत्यान आमी घालुया. जेजूचें काळीज मोगाची ऊब दिता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या मोगाची ऊब आपल्या मागण्यांच्या जिवितांतल्यान अनुभवून तांचें काळीज जेजू सारकें जावं देवा लागीं मागुया. Dunya deva ai kamso thalo mukti ponan marta ulo. जेजूची काळीज सेवेची भावना निर्माण करता. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या आनी सृश्टीच्या योजनांना पासून वावरूंक आनी तांचे काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. Dunya deva ai kamso thalo mukti ponan marta ulo. जेजूचें काळीज पिकोणीचो बरवासो जागयता. आमच्या पिडीस बाबा भयणींनी आपले पिडे वेळार जेजू सोबे आसरो आनी सांगात सोदूंक तांचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. Dunya deva ai kamso thalo mukti ponan marta ulo. जेजूचें काळीज बोगसोणें दिता. आमी सगल्यांनी राग सोडून एकवट कोणावंक, चुकलोल्यांक बोगसोणें दिवंक आनी घेवंक आमचें काळीज जेजू सारकें जावंक देवा लागीं मागुया. Dunya deva ai kamso thalo mukti ponan marta ulo. भोव दयाल बापा, आमच्या काळजांतली मागणी आनी आवडे तुजे मुखार आमी हाडल्यात.
आयची परब दुनिया तुजी शिम्म्यार नासली. तुजें असलें काळीज आमकां दी. तुजें काळीज सगल्यांक एक सारकें लेखता, सगल्यांक वेगयता, सगळ्यां सगळें हुस्को दाखयता. तुजें काळीज ल्हानबीक, दोयाळ मोबाळ, नेणट्यांची आमची काळजां असलीं करूंक आमी तुजे लागीं मागता. तुजे मुखार बापा ही आमची काल ती मागणी आमी हाडल्यान. आमचे सगळें तुजो पवित्र आत्मो पाठय. आमचे सगळें तुजो पवित्र आत्मो तिकाण करूं. तुजी कशी जाल्यार हे उपकार तुजे मुखार मांडल्यात ते आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. भेटवणे वेळार कितके घेवया. C6 पेज 30. C6. बागेतल्या फुलांमध्ये, रानातल्या झाडांमध्ये, कोणीतल्या धातूमध्ये ईश्वराक सोदले देणे. जेजूच्या काळजा सोवे बेडोयता काळीज मोचे. जेजूच्या काळजा सोवे बेडोयता काळीज मोचे. मोगाल बावदी आमचे बलिदान सर पदवेदार देवापाक मात दोसलीं जावं म्हूण मागन. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सुरवेस्पोर मानून घेवं. भोव मोगाल बापा, तुज्या प्रितीवंत पुताच्या काळजाचो उतरां व्हरतो मोग पळोवन हें आमचें बलिदान दोयीन मानून घेन. आमच्या असोगतायेक लागून आमी परतून परतून तुका अपमान करता. तुरे बलिदाना वरवीं जेजूच्या विस्वासी मोगाक लागून उदार काकलुदीन आमच्या अपराधांचें बोगसणें आमकां दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारताव. सर्वेस्पोरांक आमच्या देवा दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरां पवित्र बाबा, सर्व पदवीदारांक सासणाच्या देवा, सर्व कडेन सोदता जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजून आमचो इतलो मोग केलो की कोर्सार उबारलेलो आसून आमचे खातीर ताणें आपलो जीव दिलो. उगडलेल्या ताच्या कोडबडांतलें व्हांवलें रगत आनी उदक जिवीत दितल्या संस्काराची पवित्र सभेक फुटली जोर सोडवणीचे जोरीन संतोशान तान भागोवच्याक आपल्या विडलोल्या काळजान सोडवणदार सगळ्या मनशांक आपयता. देखून आतां दुतां भोगता संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Puvit, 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 dolmaranzo, survespor tu. Puvit, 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 dolmaranzo, survespor tu. Surgani somsar bolyak तुझ्या वैभवाक उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोयसोर. सर्वेस्पोराची नावी येता
येता ताकासूय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा करोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदिणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगोन आपलीच कुशीन कोस म्हणून सुंगवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मुळींक ओ तुमी सोमें घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पुजी. तीच पुरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळींक तुमी सोमें घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्यान सासणीक कोराचे रगोन पातकांची बोगसणें मेळच्यान तुमचे पासून समेज मनशा पासून तें वारोतले म्हज्या उगडासांक कोरान. Baba that's good for go to you. Gesù meno, Gesù ci fonzala, Gesù non e dolore. Gesù meno, Gesù ci fonzala, Gesù non e dolore. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कास तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगोन शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक की प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उडास करून फ्रांसीस आमचे बागिवंत बाबा फिलिपनेर आमचे गवळी बाबांक सगळे यज्ञगी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बारवास धरून मेल्यान ते बी आमचे सगळे मोगाच्या भाव भयणीची बी काकलूत कर तांकां तुजे इश्टगुदीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोटजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची आयज दुनिया आमची पोर जाय इगोर्जेन ना पूण आपआपल्या घरा आसात युट्यूबा वेल्यान चॅनलांतल्यान मिसान ती वांटो घेतात सगोट आमच्या भाव भयणीन दया काकलूत करून मागता अंकवारमोरी देवाची माई संगती तिच्या पोती बागून चुजी बागून दोन दुदान सोर काळी तुका मानवल्यान हे सगळ्या भक्तां बरोबर बागून सेवाजा बरोबर सासने सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू दाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. आयज ही व्हडली परब भाव भयणो ह्योच्या भोव पवित्र काळजाची आनी काळीज आमकां सगल्यांक एक सारकें लेखता एक सारकें वेंगयता आमी सगळीं खुशाल जावया ह्या जेजूच्या काळजान आमी सगळीं आसांव आमी खुशाल जाता देखून येद्या वेळार भाव भयणो सोम्याचें प्रार्थना बापाक करता आसतना हेजे काळजा उद्देशी होच मोग देवाचो आमचे सगळें तो ओतयत आसा हो देवाचो मोग आमकां मेळटा तो मोग आमी एकामेका सोबें जिवंक येद्या वेळार मागणें बापाक करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायण पूण दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निबार दय करून जिवितान सवस्क आमकां दी सुर्गी सुखांक आनी आमच्या सुडवंडरा
जेजू क्रिस्तचे येण्याक आमी बरो वचोन त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलो दिन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर हाका दांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धरून दुदांक बळी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या बाबडतेची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमोंटिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमे शांती सदांकाल तुमची सोव्या आसूं तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक क्रिस्त शांती वांटुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पुढे येदो तो देवाचो शिमेर नासलेलो मोग हेजे तुज्या मासा रोगता उद्देशी हो देव आमचे सगळे भितर सरता हे मोगाचें देणें जेवण आमकां तो आमकां सगळे उदारपणान वाडटा बाबाडतान मोगान हे जेवणाक फुडें सरता तितली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार कितें घेवया D28 पेज 62 D28. मोच्या जेवणाक येयात भाव भयण खोशी बसात मोच्या कुडी रोगतात खुशी दादोसायात मोच्या जेवणाक येयात भाव भयण खोशी बसात मोच्या कुडी रोगतात खुशी दादोसायात जेसू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे जेसू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे जेसू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे जेसू जिवीत तुझे सावधी जिवीत आमचे. प्रार्थ्यं देवा आमच्या बापा ह्या प्रिती मोगाच्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला ताचे वरवीं स्वयंपाक व्हरतो मोग आमच्या काळजांनी पेटोय अशें तुज्या पुता जेजू सोरशी आमकां उदीक उदीक ओडून घे आनी आमच्या भावा भयणी सगळें तें खरें जेता म्हूण ओळखून मोगान तांची चाकरी करूंक आमकां कृपा दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. फादर पिटर पातकुराच्या आनी तशें म्हज्या नांवान सगोट फिरगोजकारांक आमी हॅपी फिस्ट म्हणटा. बाबूय न्हू आज ही आमी परब जेवचे पवित्र काळजाची संभ्रमल्या आनी हे यूट्यूबाच्या चॅनला उद्देशी ही परब आमी तुमकां तुमच्या घरांनी आमी पाठयता आनी मिसां बलिदान बरे भाशेन यूट्यूबा चॅनलांतल्यान वचपाक न्यूटन हे आमच्या तरणाट्यान कीबोर्ड वाजोवन गायनां गावन तेच बरोबर एन्सल ह्या तरणाट्यान आपलो कॅमेरा घेवन करीत भाशेन विडियोग्राफी केल्या म्हणजे हे मिसाचें रेकॉर्डींग केलां ताका आमी दिनवासता तांचेर दोगांचेरूय आमी देवा सुभा आशिर्वाद मागता. बाबूयनो थोडेशे दीस आमचे उरल्यात 19 दीस आज 11 तारीख म्हणटच 30 तारखेर जावन ह्या आमच्या फिरगोजींतले आमी दुसरे इगोर्जेंत आमी बोर्दी करतलो. फादर पिटर सांकवाडची फिरगोजींत वेतलो
आनी हांव सांतिनीज फिरगोजेन बेतलो म्हणटूच सुगोट आमी फिरगोजकारांक देव बरें करूं म्हणटा हांव. दोगूय आमी बाराबोर आयिल्ले आनी ह्या 5 वर्सांनी जायते आमी ह्या गांवांत बरेंपण पडयलां. जायतो एके भाशेन मोग आमकां तुमचो मेळ्ळा. बरी जाप तुमी दिल्या, बरें हास्य मुखामोळान तुमी आमच्या लागीं उलयल्यान आनी आमी कुशाल बेतांव. म्हणटूच नवे यादनीक येतोले फादर केजी दोरादो, तेच बरोबर पातकूर फादर सोकोर रेबेलो, तांचे सोबे तुमी अशींच मोगान हुस्क्यान जिवची आनी फिरगोज सदांच ही आमची करपीवन सायबिणीची एक मोगाची एकवटाची एकचाराची आनी हुस्क्यान बोली करूं. म्हणटूच सगल्यांक काळजान धरून दर एका फिरगोजकाराक हांगा गोंयांत बिचोली आसलेल्यांक, बिचोलचे भायर पडदेसान ह्या त्या गांवांनी आसलेल्यांक आमी काळजान दिनवाजता आनी देवान सायबीण मांयची विनवणी शुभ आशिर्वाद तुमचेर दिवचे आनी तुमी आमचे पासून मागचें. गोंय आमचें धाकटुलें, हांगा तुंय आमी गोडी बेट्टले हांव एकामेकांक वळखुची. तुमी गोडी केन्नाय पणजे पावतलीं जाप करूंक येवंक येता. सदांच म्हजी गोज फिरगोज उक्ती. पातकूर सांकवाडे आसतलो गोडी आमी फेस्ताक बेतले हांव जानेराच्या 16वीर भगिवन जेवाजाच्या तो मेळटलो गोडी हांगा तुमी थंय सुद्दां ताका जाप करची मेळची. सदांच आमची दोगांयची भाव भयणू फिरगोजीचीं दारां तुम्हा समेस्तां उक्तीं आसतलीं. म्हणटूच आमी कुशाल वेतांव आनी सगल्यांक आमी केरीत भाशेन काळजांतावन अ बीग थँक्यू एंड गॉड ब्लेस यू म्हणटा. आनी एकदां सगल्यांक तुमकां हॅपी फिस्ट आमी म्हणटा. सर्वेस्पून तुमची सगळ्यां सून तुमचे सवे आसूं. सून पुदविदान देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक कितके उया R15 पेज 182 R15. जेजू मोगाच्या आज्ञा आमची लासूदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजान. जेजू मोगाच्या आज्ञा आमची लासूदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजान. सोयराक तुवें सोळटा थंय आमी प्रिती वोपूं. सोय अपमान करतात थंय आमी माफी करूं. जेजू मोगाच्या आज्ञा आमची लासूदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजान. जेजू मोगाच्या आज्ञा आमची लासूदी काळजा तुझ्या मोगाच्या उजान.